बापाचेय पुताचेय आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोमगच्या इष्टानो तुमक सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज आम्ही सां पावलून गलात घरांक बरयल्ल्या पत्राच्या अक्रेच्या वांट्याचो नियाळ करता. पाल्यता न्हू एफेस घरांक बरयल्लें पत्र आमी सुरवात. अध्याय 5 वळी 18-25 पर्यंत. भाऊ भयणीनो, तुमकां आत्मो सलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रकाल नात. रक्ता मासा तावन उपजता ती कृत्यां स्पश्ट वळखो येतात. व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोसटेपण, बोंब्या पुजा, माठ, दुस्मनकाय, झगडीं, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानाभेद, थंड, पेल्यासो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असले सक्कड. हांचे विशयंत हांवें तुमकां 17 सांगल्या आनी पोरत्यांनी हांव सांगतां असलें करतात तीं देवाचें राज जोडिशीं नात. असलें करतात तीं देवाचें राज्य जोडशीं नात. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान, सुस्निकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बळेंपण, स्वदमन. असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. जी कोण क्रिस्ताची ताणें आपली कूड तिच्या वडण्या आनी आशा सुमेत कुडसार मारल्या. आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव देखून आत्म्या प्रमाणें आमी चलया. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, सां पावलो रक्तामासा तावन उपजोंच्या कृत्यां विशींत उलयलो. रक्तामासा तावन खंयची ती व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोजडेपण, बोंब्या पुजा, माठ, दुस्मनकाय, झगडीं, मोसोर, राग, स्वार्थ, मानाभेद, पेलेसो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी हें सकड आमच्या वैयक्तीक जिणयेंत तशेंच कुटुंबांत आसा. पर्संटेज चड उणी आसूंक पुरो, पूण सकडाच्या घरांनी आसा. तर आमकां भरवोसो ना गी, बाचा बी ना गी. कित्याक सां पावलो म्हणालो असलें करतात तीं देवाचें राज जोडिशीं नात. बारीक कठीण वत्रां. कोण मसोर करता, कोणाक राग येता, कोणाचेर स्वार्थ आसा, मनभेद आसा, बोंब्या पुजा करता, माठ करता, दुस्मनकाय आसा, झगडीं करता, पोटजाळ आसा, बेबदेपण आसा, असली देवाचे राज जोडिशीं नात. तर जालें गी, कांय चान्स ना गी. भोवन न्ही भयणीनो, आमकां भरवोसो आसा. कितें भरवोसो आसा? आमी क्रिस्ताची आमची हरएक पातकां बौतिज्मा मुखांत कुरसायल्यांत.
आनी आमकां पवित्रोत्मा दिला पवित्रपणाचे वाटेर चलच्याक आनी जेजू थंय व्हरून पावच्याक. तर आनीकय आमी कित्या सांग पावलून सांगलेल्या त्या रक्तामसाच्या कर्णींच करता माट दुस्मान काय मसोर झगडी कितें आमचे थंय अत्म्याची फळां जावन आसची मोगो संतोसो समाधान सुस्नेकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण बळेंपण स्वदमन तितल्या मोपान पळोवंक मेळना. भोवन निबणिनो एक सत आमी मोतीन दवरूंक जाय की आमी कोणी एका दिसान भाग्यवान जायना. भाग्यवंतपणाची प्रक्रिया वा आमचे थंय आसचें पातळ काडून उडोवन शेगूण रुता करची ती प्रक्रिया प्रोसेस ते लायफ लाँग प्रोसेस म्हणजे मोत्तम सोर. पळय तुमच्या मदें थोड्यांक गुळयो लायफ लाँग गुळयो मोत्तम सोर खावंक आसा, खायना जाल्यार भलायकी बिगडटा. तशेंच पवित्र जावचें आनी पवित्र आत्म्याचीं फळां आमचे ती रुता करचें एका दिसाचें एका म्हयन्याचें एका हप्त्याचें काम न्हय. एक हप्तो रेतीर गेल्लेंच सकड हीं फळां आमकां मेळटात म्हूण अर्थ न्हय. 9 दिसाचे 9 वेन मुख दल्लेंच आमी कुडीची आशा कुडीच्यो वंदवण्यो कोनशाक लोटून आत्म्याच्या फळाचें जियेता म्हूण न्हय. रात उज वाडतना खायंच मायाक जायना. आनी मुखार भोवन आनी भणिनो देव आमची झडती करतना सयती केवल आमचें उणेपण मात्र पळयता न्हय तो. आमच्या उणेपणाक लागून मात्र आमचो झडती करचो देव न्हय तो. वय आमकां राग आयला आमी हेरां संगी झगडून पडल्या दुस्मान काय आसली मसोर केला पूण तितलेंच गे आमचे थंय आसचें ना. देव आमचे थंय आसचें उणें पळ पळयत आसतना आमचे थंय आसचें बरेंपणी पळयता. कित्या पोरतेन हांव सांगता आमी निट्ट सर्गाक वेचे तितले भाग्यवंती न्हय, निट्ट यमकंडाक वेचे तितले पातकी न्हय. आमचे थंय बरेंपण आसा कित्याक देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलां. मात्र न्हय तसो स्पिरीत आमकां ताणें दिला आमचेर ताणें फुंकला. म्हणटना आमचे थंय 90% वायट आसा जाल्यारय 10% खंडीत बरेंपण आसा. आनी देव तेय पळयता तेय पळयता. त्या देखून म्हाका भोवन न्ही भयणीनो आमी सुकोन पडटना आमी पातकान पडटना आमी सुखी करीन पडटना आमी निराशेन बसचें न्हय. आमचें देव अस्कत काय आसा म्हणटना देवान आमकां सांडलां म्हणी अर्थ न्हय. वय मुखार पळोवन न्ही भयणीनो त्या देखून देव आमचो बोगसूंक सदां तयार. कित्याक तूं जणा आमी अस्कत आमचे थंय तितली तिरासण ना आमी सुकोन पडटा आनी त्या देखून बोगसूंक तो सदां तयार आसा. तर मुखार भाव आनी भयणी हर एक दीस आखेर करता आसतना थोडो वेळ आमी आमच्याच जिविताची वरोवणी करून पळोवंक प्रयत्न करया. आनी हे वरोवणे वेळार आयसो दीस हांवें कसो करशिला सडताव जावन आमकां नेगेटिव्हच मतीक येतात. पूण म्हाका भोवन न्ही भयणीनो आमचें थंय बरेंपणी आसा ताचेर आमी दिश्ट मारया. कितलें बरेंपण हांवें आदारलां, कितल्या मापान हांव सुमेतोन पयस पावलां, कितल्या मापान हांवें पयल्या सुम मोग करूंक सुकारी मारल्या. आनी खंडीत जावन अस्कतकायेचेर जैत व्हरचे खातीर देवाचो आदार मागया. आनी आमच्या प्रयत्नान देवाच्या आदारान खंडीत जावन आमचे थंय आसची
कुडीची वंदोणी, कुडीच्यो कर्ण्यो पयस करून पवित्रत्म्याची फळां आमचे थंय रुता करूंक साध्य जातलें. प्रार्थुया. बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे मकाळ भाऊ आनी भयणो, आज रितू सॅम्युएल पुणे, जेनिशा लेनिशा डेसा बोजपे, विनीता रेशमा डिसोजा बेंगळूर, सुनीता ॲलिस डायस बायंदूर जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां जल्मदिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे आनी देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या भुक्षितां तशें आमचे पदकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. देव बरें करूं. पहले परत मेळटा मोग आसूं.